जाप ना मरे. आतां हांव कितें उलयतलो, let it be interaction more. हांव तियात्र 3 वरांचो बरयता, पूण जेन्ना उलोवप करूंक सांगलें हांव 3 मिनटांचेर करता. आतां 30 मिनटां जाल्यार पेस पडला कितें उलयता तें. एनिवे इश्टानो, म्हजें लायफ सुरू जालें खालतीपणान, गरीबपणान. म्हजी आवय, म्हजो बापूय दुसरे कोणी काजारी, म्हजी आवय दुसरे कोणी ताजे लागीं काजार जाल्ली. म्हणजे म्हज्या बापायची पयली बायल मेल्ली, ताजे उपरांत म्हजी आवय काजार जाली आनी हांव दुसरे बायलेचो. आमी 3 जाण, हांव व्हडलो आंबट, दुसरें म्हजी भयण आनी तिसरो हांव. भयणीचें नांव वेरोनिका आनी हांव जेका. भुरगेपण खूब त्रासांतलें आनी खबर आसतली तुमकां, तेन्ना दुसरेपणी काजार जाता. आमचे 6 भुरगीं भयणी आसलीं, एक भाव, 3 भयणी आनी आमी 3 जाण. जिवीत सुरू जाता तेन्ना कठीणांतल्यान सुरू जालें. हांव ह्या उलोवंक लागलें जाल्यार बरोवन येता. आनी जालें तें जालें, जिवीत थंय सोडूंक ना, हार मानूंक ना. खूब त्रास पडले, कश्ट पडले. म्हाका उगडास जाता, हांव खेळोंक तिकून वयतलो जाल्यार परवानगी आसनासली. आमचे पयले बायलेचो जो पूत तो तारवार आसतालो. तारवार आसता तेन्ना मातशें मेकळेपण, त्या तारवारसून येयलो, खूब त्रास जाताले. खेळोंक वयता जाल्यार वचोंक मेळनासलें. ताका एक संवय आसली, ताका अशें करतालो. सो हांव तो खंय आसा तर ह्या सांवडाचेर कळटालें म्हाका तो खंय आसा. तो बलकान जर तर बसोन आसा केलो, हांव दुर्गा वयल्यान उडयो मारून